आतां भायर इतले शॉपां जाले. आतां आमकां गिरायक ना मदीं. आमचे 20 कोंबडी वचना, आतां एक बोकडो खपना. हे आमचे रिक्वेस्ट आसा तिनूय एमएलए कडेन, मुरमुगांव, वास्को आनी दाबोली, तिनूय एमएलए कडेन रिक्वेस्ट आसा आनी चीफ ऑफिसर, प्रेसिडेंट यांचे कडेन रिक्वेस्ट आहा की हे मातशें कितें आहा तें इन्क्वायरी करून यांचे बंदोबस्त करपाचे. इशू आमले फुडल्यान एक एक शॉप आसलेली पयली, आतां एकाची चार शॉप जाले थिंगा. ते आमी कोर्टान जिखून बी हाडला. ते 7 वर्स जाले आतां जिखून. म्युन्सिपालिटी एप्लाय बी केल्ले, ते लेटर घातलेले. म्युन्सिपालिटी कांय मातशें एक्शन घेयना. ते आमी कितें म्हणटा, आतां आमी ऑर्डर थिंगा जिखून हाडला. कितें आमचें आतां दादी सरकारने सगळे रोड केला, सगळे केला, सगळे डेव्हलपमेंट करता. मातशें आमकां बी मातशें कितें करे, हेल्प करे. ते लिवो लिवो सर बी आहा, विचारला ताका, तो म्हणटा तुमकां हेल्प करया मातशें. कित्याक तुमची कमिटी सगळे उलयल्या. हांव कितें सांगता, आतां चार, आतां एकाची चार जाला थिंगा शॉप. ते म्हणटा थिंगा आमी कोर्टाच्यान जिखून हाडला, ते मातशें वचपाक जाय. आनी इलिगल भायर खूब आहा. आमी एक एक शॉपाची 10-10 हजार, 15-15 हजार भाडें आमकां आनी वेस्टाची आमी रेंट फारीक करता म्हयन्याची 1500. सगळें करता. आमची कितें चुकून आमची सगळें एग्री आहा, सगळें करता. मातशें कितें आहा, आमकां बी एक रिक्वेस्ट आहा, कितें इलिगल आहा मातशें तेंकां एक्शन घेवपाक जाय. Chicken market all in Vasco. We are facing a lot of problems with the market because nobody is coming to the market now. We are losing a lot of business, and there are a lot of complaints coming in about health. People are buying like from vendors outside Vasco, and like the chicken conditions where they are slaughtered is in a very bad hygiene. No hygiene maintained, no licenses, no trade license, no health license. So we demand the authorities to take action. Problem हे आसा की पळय, आतां हे मुन्सिपालिटीन दिल्ले स्पेस म्हणून दिल्ले, मार्केट दिल्ले, खबर ना. म्हळ्यार ते आमी पयलींसून चलयता हांगा. आनी पयलीं कांय नासलें, फकत एकूच चिकन मार्केट आसली. ती थिंगा ते आयस फॅक्टरी कडेन एकूच विकतालो पयलीं, खबर 40 वर्सां पयलीं. मागीर मुन्सिपालिटीन कितें केलें की हे फीश मार्केट बांदलेली पयलीं, तर ते हांगा कितें ऑब्जेक्शना लागून फीश मार्केट तशी उरली आनी ते येवना. मागीर एडमिनिस्ट्रेटर रूल येयलो. मागीर तेन्ना फकत कावन्सिलर नासले, चेअरपर्सन नासलो, एडमिनिस्ट्रेटर आसले. तेन्ना शेख हसन हांगाचो मिनिस्टर, एमएलए आसलो. ते टायमार तेमी कितें केलें, थिंगा मटन भायर जागो चड जावपाक पडलो, ताका लागून तेणी शिफ्ट हांगा केलें. तर फकत हांगा मुन्सिपालिटीनसून सांगलां आनी दिल्लें आहा तांकां की चिकन आनी मटन हांगा विकचें. तर हांगा बरे भाशेन चलतालें, बरे भाशेन बिजनेस जाताले, सगळें बरें सारकें आसलें. देरेपेन थोडे आवटसायड शॉपां पडली. वेजिटेबल मार्केटान दोग तीग जाणांनी शॉपां घातली, तर हांगा गिरायक येवपाक बंद जालें. सो आतां म्हाजो बी एक, हांव बी हांगा एक चलयतालो एक शॉप. तेन्ना बरें चलतालें म्हाजें बी बिजनेस. केन्ना ही शॉपां जाली तेन्ना सर आमकां बिजनेस कांय ना. तेणें हांवें बंद केलो आनी शॉप तसोच दवरलो. तुजो डिमांड कितें आतां, कितें म्हणटा? आतां आमचें डिमांड इतकेंच आहा, आमी हांगा सारकें क्लिनींग, हेल्थाचें जावं क्लिनींग, टायल्स बी सगळें क्लीन करून दवरलां. हिंगा शॉपां विकता चिकन, ते कांयच क्लीन ना. हायजीन. हायजीन ना. आनी सगळे वास्कोभर प्रत्येक जाग्यार. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता, आमचे एमएलए जावं राजेश सालकर, आं आमचे सीएम, सॉरी, चीफ ऑफिसर, तांकां लिवक सांगता की हे आमकां लागून मातशें कितें तरी इनिशिएटीव घेया. कित्याक सगळे कडेन घातलेले आमचे सगळे चिकन मार्केटवाले, तांकां कांय धंदो ना, भाडें भरता. अभी वास्को का ये शॉप्स है और बायना भी म्यूनसिपालिटी मार्केट का शॉप्स है, दो शॉप्स है. तो हम लोग उनको रेंट पे कर रहे हैं और हम लोग को भाड़ा भी उन्होंने बढ़ाया है. हम लोग फूड एंड ड्रग्स को पैसा भरता है, हेल्थ का हमारे पास लाइसेंस है, गोवा बोर्ड पोल्यूशन का लाइसेंस है. तो सब हम लोग ने हमारे और हम लोग ने अच्छा शॉप रखा है, हाइजीन रखा है एकदम, सब पानी वगैरह सब सिस्टमेटिक हम लोग ने रखा है. लेकिन इसके अलावा जो है, हम लोग को बिजनेस कुछ नहीं है. बायना मार्केट हुआ और वास्को मार्केट में कुछ बिजनेस नहीं है और इनलीगल शॉप्स इतना खुला है कि हम लोग को वहाँ से पब्लिक कोई आता नहीं. बायना में हमारा म्यूनसिपैलिटी मार्केट है और मांगूर में इतना शॉप्स है कि वहाँ का एक गिराक नहीं आता है. तो हम लोग क्या बिजनेस करेगा? और क्या रेंट पे करेगा म्यूनसिपलिटी को। तो म्यूनसिपलिटी से हम लोग का रिक्वेस्ट है कि वो हमारे बारे में सोचना पड़ेगा हम लोग को, क्योंकि जैसा चेयरपर्सन है लियो और हमारा एमएलए है दाजी, उनको सोचना पड़ेगा कि मार्केट को कुछ ऐसा करके दे, पब्लिक मार्केट में आए और ये जो इलीगल शॉप्स है सब बंद होना चाहिए। आप लोग दाजी के पास गए थे? हम लोग बीच में हमारी कमेटी गई थी तो दाजी ने हम लोग को बोला कि आप हम लोग करेंगे, आप म्यूनसिपालिटी से भी बात करो और आपका जो हम लोग ने एसोसिएशन बनाया अभी मार्केट का, तो उसका हम लोग ने लेटर दिया है उनको, तो और भी ये करने वाले हैं, लेटर देने वाले हैं। तो अब वो उनके उनके हाथ में वो क्या करते हैं। तो हम लोग ये चाहते हैं कि जितने इलीगल शॉप्स हैं वो बंद होना चाहिए, क्योंकि उनके पास अभी वो जैसा गाड़ी में उन्होंने शॉप्स खुला है, गली गली में शॉप्स खुला है, मांगूर में जैसा, तो रेसिडेंट एरिया है, वहाँ पे अलाउ नहीं है। जब हम लोग लाइसेंस लेने के लिए गए थे तो उन लोगों ने हम लोग को बोला आपके पास क्या है, गोवा बोर्ड पोल्यूशन का सर्टिफिकेट है, हेल्थ का सर्टिफिकेट है, तो सब हम लोग ने जमा करके उसके बाद में हम लोग को उन्होंने लाइसेंस इशू किया है। और आज हम लोग हम हमारे पास कस्टमर नहीं है। पब्लिक को क्या हो रहा है, रेसिडेंट एरिया में चिकन मटन मिल रहा है तो वहाँ से वो लोग ले रहे हैं, हम लोग को कोई बिजनेस नहीं कुछ, हमारे पास पब्लिक आने को तैयार नहीं।